नमस्कार, हांव रवी हरमलकर, प्रेस मिडिया आनी पत्रकारांचे हांव सगळ्यांचे स्वागत करता। आयज प्रेस आफोवपाचें कारण म्हणजे तुमी फाटल्यान पळोवंक शकता, गोमंतक बहुजन समाज ही एक आमी नवी संघटना केल्या, जी गोंयाच्या लोकां खातीर सगळ्यांक वावुरतली। तेचें मेन उद्दिश्ट आसा सगळे समाजाच्या लोकांक एकठांय हाडपाची। हांव मातशें ब्रीफ इंट्रोडक्शन दितां। म्हजें नांव रवी हरमलकर, फावंडर एंड प्रेजिडंट ऑफ गोमंतक बहुजन समाज। मागीर गणेश शिरोडकर आसा फाटल्यान बसला, तो सेक्रेटरी। मनोहर गडेकर आसा, तो ट्रेजरर। थोडे आमचे स्टेट प्रेजिडंट्स आसा। सूरज नायक आसा, म्हाज्या सायडीन बसला पळय, तो तिसवाडी तालुक्याचो स्टेट प्रेजिडंट। हे सायडीन बसला पळय तो संतोष तारी, तो पोंडा तालुक्याचो स्टेट प्रेजिडंट। अमर नायक आसा, अमर नायक सांगेमचो प्रेजिडंट आसा। ते सायडीन आसा गितेश नायक, केपें तालुक्याचो प्रेजिडंट। थोडे येवंक ना कित्याक सांग, थोड्यांक टायम मेळूंक ना। सगळे हेचे प्रेजिडंट आसा तालुका वायज। गोमंतक बहुजन समाज हो कित्याक म्हणून आमी स्टार्ट केलो, हेचे वरसून विचार कितें म्हणून आसले आमचे। आमी खूब कडेन पळयतात, आमचे बारीक बारीक कितलेशेच समाज आसा। ओबीसीचे समाज म्हाका दिसता कितलेशेच आसा, एसटीचे समाज आसा, एससीचे समाज आनी बाकीचे समाज आसा, सारस्वत समाज आसा, वैश्य समाज आसा, सगळे सेपरेट आसा समाज। तेतूनसून सगळ्यान व्हडलो समाज आसा म्हणटा तो बहुजन समाज। सो बहुजन समाजान चिंतलें बाबा आमी कित्याक लीड घेवपाची ना। डिफरंट इश्यूज आसा, तेतूनचो मेन इश्यू म्हणटा पळय तो लँड रायट्स इश्यू। लँड रायट्स इश्यू कसो स्टार्ट जाता, लँड रायट्स इश्यू बद्दलूच कितलेशेच आसा पळय। आलवारा आसा लँड रायट, मोकासा आसा, कुमेरी आसा, परत मागीर कोमनिदाद लँड्स आसा, मागीर परत फॉरेस्ट लँड आसा, सँच्युरी वायल्ड लायफ सँच्युरी लँड आसा। इवॅक्युएशन तूं मयां वचून पळोवशी जाल्यार इवॅक्युएशन लँड प्रॉपर्टीचे इश्यूज आसा। हे मेन प्रॉब्लम आसा आमच्या गोंयकारांक आनी स्पेशली बहुजन समाजाच्या लोकांक। सो आमी कितें चिंतलें, हांकां सगळे जे बहुजन समाजाचे लोक आसा पळय आनी लँड रायट्स कोणाक प्रॉब्लम आसा तांकां एका प्लॅटफॉर्माचेर हाडपाचें। बारीक जर तुमी पळोवंक गेल्यार आज पर्यंत आफ्टर द लिबरेशन भाऊसाहेब बांदोडकरान कसेल त्याची जमीन आनी राहील त्याची घर ही संकल्पना घेवन आमकां लँड रायट्स दिवपाचो प्रयत्न केल्लो, पण कालांतरान तो तेच्या फाटल्यान कोणीच असो ठामपणे घेवंक ना। आमी हेचेर खूब विचार केलो आनी कन्क्लुजनाचेर येयलें कितें, आमी सगळ्यांक एकठांय हाडपाचें। आतां आलवारा तुका लागता पेडण्या सायडीन लागता, थोडो काणकोण सायडीन लागता, डिफरंट एरियान लागता। केन्नाच आमी पळोवना आलवाराचे लोक आसा पळय ते इफेक्टीव लोक ते 70रीन गेल्ले। 70रीन मोकाशाचे प्रॉब्लम आसा, रेव्हेन्यू लँड आसा, परत फॉरेस्ट लँड आसा। तशेंच पळोवंक गेल्यार कुमेरी आसा काणकोण सायडीन। कुमेरीचो प्रश्न घेवपाक हे एकामेकाक सपोर्ट करिनात। दुसरी गोश्ट आसा फॉरेस्ट लँड, तो जे सावथ वेस्टर्न घाट सायडीन आसा पळय तांकां आमचे खुबशे ट्रायबल्स भाव आमचे ते सायडीन आसा, फॉरेस्ट लँडान आसा। ते कितलींशींच वर्सां बिफोर द पोर्चुगीज येवच्या पयलीं पासून ते फॉरेस्ट लँड आसले ते एक्चुअली रियल प्रोटेक्टर्स ऑफ गोवा, तेंच्यांनी प्रोटेक्ट करून दवरली ती जागो। पण आज पर्यंत तांकां 100% अशें आफ्टर द 60 इयर्स ऑल्सो तांकां कोणीच अशें एकठांय हाडून तेंचें एक वन टायम सोल्युशन दिवंक ना। बारीक स्तराचेर जाला। कितें आसा तेतून, कोणाक 10 सनती दिता, कोणाक 5 दिता, कोणाक 100 दिता, हेतून प्रश्न सुटावो जायना। सगळे जे लँड रायट्स आसा पळय तांकां वन टायम सोल्युशन जावपा जाय। कोमनिदादचे आमचे उलोवंक जर गेल्यार शेतकरी, म्हाज्या फाटल्यान जर तुमी पळोवंक शकता आमचो हे बॅनर पासून आहा फक्त शेतां। कोमनिदादची आमची कितलींशींच शेतां जी आसा पळय ती आमच्या नांवार ना, आमी टॅनंटेड म्हणून आसा। थोडे जाण कसयता, थोडे जाण कसयना, पण आमचो मेन उद्दिश्ट आसा जे कोणाची कोमनिदादची शेतां आसा, कोणाची घरां आसा, रेग्युलरायज जावंक ना, ती तेंच्या नांवार करून दिवपाची। त्याच बरोबर आमचे जे बहुजन समाजाचे आनी बाकीचे लोक आसा पळय गोंयांत तांकां डिफरंट इश्यूज आसा। डिफरंट इश्यूज म्हणजे आसा पळय ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आमचो ट्रान्सपोर्टर्स आसा पळय ते सगळ्याकून व्हडलो ट्रान्सपोर्ट, तेतूनसून कितलेशेच लोक काम करतात। तेतून मागीर बस ओनर्स आसतले, तेतून पायलट आसतले, तेतून रिक्षा आसतले, तेतून
पॅसेंजर रिक्षा आनी ट्रान्सपोर्ट रिक्षा आसतले, मागीर ट्रान्सपोर्टवाले ते गाडयो आसा पळय ते आसतले. सगळ्याकून व्हडलो ट्रान्सपोर्टान हो म्हणटात स्टेक होल्डर म्हणटा पळय तो टॅक्सीवालो. तुमकां जर सगळ्यांक खबर आसतली, प्रेस मिडियासून तुमी सगळे जाण पळयतात टॅक्सीवाल्यांचे कशें एक्सप्लॉयटेशन करतात पळय ते. बसवाल्यांचे कितले वर्सां जालीं तेंचे सबसिडी आसा पळय ती दिवंक ना. सो हांव ह्या माध्यमांच्यान तुमकां उलोव मारता, सगळे लोकांनी एकठांय येवचें, एकूच घेवन एकूच उद्दिश्ट आहा, कोणाचो तिरस्कार ना करता. इश्यूज आसा पळय ते एकठांय हाडचे आनी तांकां सोल्युशन कशें मेळटलें पळय तेचेर विचार करचो. तुमी बारीक जर पळोवंक गेल्यार आमचें हें आसा बहुजन समाज आसा पळय ते भितर शेकवाले आसा भितर, तेतून परत मायनिंगवाले आसा. मायनिंग डिपेंडंट आहा पळय तो सगळ्याकून व्हडलो डिपार्टमेंट आहा जो आमकां रेवन्यू हाडटा आनी तेचेर डिपेंड लोक आसले. कितलींशींच वर्सां जालीं मायनिंगान एजिटेशनां कितली केल्ली, प्रोटेस्ट कितले केले, तेंच्यांनी लाठी पासून खाल्ल्यो, पण तांकां आजून पासून सोल्युशन मेळूंक ना. ताका एमिकेबल एक सोल्युशन जाय. आतां गव्हर्मेंटान म्हटलां महामंडळ करता, पण तेतूनय आमकां क्लॅरिटी ना कितें बाबा आमचे जे लोक आसा पळय, गोवन्स आसा पळय, जे मायनींग डिपेंडंट आसा पळय, तांकां कितें मेळटलें काय, ऑर व्हडले व्हडले कॉर्पोरेट लॉबीज आहा पळय, ऑर बाकीचे जे कोण स्टेक होल्डर आसा तांकां फायदो जातलो आनी आमचे परत आमी सफर जातले मायनवालो. सो मायनींग डिपेंडंट आहा पळय तांकां स्पेशली उलोव मारता हांव एका प्लॅटफॉर्माचेर येवपाक. दुसरो म्हणटा पळय तो आसा पळय तो ट्युरिजम लायनीन जे आसा पळय ते ट्युरिजम डिपार्टमेंट, ट्युरिजम लायनीन खुबशे जाण डिपेंडंट आहा. लायक शेक आसा, बारीक बारीक वायन शॉप आसा. वायन शॉपाचेर जर तूं उलोवंक गेलो व्हडली व्हडली वायन स्टोर्स येता. आतां म्हाका खबर ना तांकां लायसन्सां कशी मेळटा. एक्चुली तो सेल्फ एम्प्लॉयड बिझनस वायनवाल्यांचो. आमचे बारीक बारीक लोक वायन शॉपाक घालताले आनी धंदो करताले. पण आतां ते वायन स्टोर जर पळोवंक गेल्यार तूं सगळ्यांनी व्हडले कॉर्पोरेट आसा पळय तेंच्यांनी ते कॅप्चर केला आनी बारीक आमचे वायन स्टोर आहा तांकां कांयच मेळना. शेकवाले आसा, शेकवाल्यांचे जर बशीत जाल्यार तेंचे तो स्टोरीज सांगता ते कितें कितें प्रॉब्लम आहा ते. तेंचे लायटीची बिलां इतली येता, तेंची मागीर फीज इतली वाडयल्या. म्हाका आनी एकटो कोण काल सांगतालो फीज इतली वाडयल्या, भयंकर फीज वाडयल्या खंय ते म्हणटाले एटलिस्ट 10 टायम्स फीज वाडयल्या आनी तेचे वयर खंय डिस्कावंट म्हणून दिला आनी मॅन्युप्युलेशन केलां. सो बाकीचे कितलेशेच होम स्टेवाले आहा, ट्युरिजम गेस्ट हाऊसवाले आहा, ट्युरिजम सायडीनसून आमचे बोटवाले आसा, जेटस्कीवाले आसा जे धंदे करता पळय ते. आतां तुमकां खबर आसतली 2 वर्सांची पॅन्डेमीक जाला. पॅन्डेमिकान सगळे सफर जाल्या आनी बॅकअप म्हणटा पळय तो कोणा कडेच असो ना. हेचेर विचार करण्यासारको आसा. कित्याक सांग ट्युरिजम लायन ही ट्युरिजम सेक्टर हो सगळ्याकून व्हडलो सेक्टर. तितूनसून आमकां रेवन्यू सुबेज मेळपा जाय. पण आजून पर्यंत आमी स्टेबिलिटी म्हणटा ती घेवना, आमी स्टेबल अशें जावंक ना. ह्या बहुजन समाजाचो प्लॅटफॉर्माचो एकूच उद्दिश्ट आसा सगळ्यांक एकी कडेन हाडपाचो, कोणाचो तिरस्कार करपाचो ना. तुमकां आतां खबरूच आसतली इलेक्शन लागीं पावलां, 1.5-2 म्हयन्यांनी इलेक्शन आसा. इलेक्शनाक कितें आतां आमचे बहुजन समाजाचे लोक आसा, मॅक्सिमम आसा. बहुजन समाजाचो स्टेक आसा गोंयान 70 to 80%. आमी कितें आतां बहुजन समाज एक अपेक्षा धरता, एक्सपेक्टेशन आसता आमचें कितें, होई पार्टी आपणाचे लँड रायट्स दीत गाय म्हणून, ह्यो आपणाचो टॅक्सीवालो म्हणटा आपणाचो इश्यू सॉल्व करीत गाय, रिक्षावाले म्हणटा आपणाक कितें मेळत गाय, पायलटवालो म्हणटा आपणाक कितें मेळत गाय, मायनवालो म्हणटा आपणाक कितें मेळत. ह्या उद्दिश्टान कितें करता, थोडे बीजेपीक वोट मारता, थोडे काँग्रेसीक वोट मारता, थोडे आम आदमीक मारता, थोडे बारीक बारीक पार्ट मागता. अपेक्षा धरून आपणाचें कितें आपणाचें मेळत गाय म्हणून, आपणाचें प्रोटेक्शन जायत गाय म्हणून, जॉबाचें जायत गाय म्हणून. पण जॉबाचें जाय पळोवंक गेल्यार कोणाकूच चडशे जॉब मेळना आनी आमी अनएम्प्लॉयड रावता. त्या खातीर उद्दिश्ट हेच्या फाटल्यान एकूच कितें, सगळ्यांक पयलीं युनायट करपाचें, प्रॉब्लम्स एकी कडेन हाडपाचे, तांकां सोल्युशन दिवपाचें. तें सोल्युशन घेवन आमी खंयचे पार्टी कडेन वचपाचें आनी खंयची पार्टी एक आमचे अजेंडा घेता पळय ताका वोट मारपाचो. आतां जालां कितें, आतां आमी डिफरंट पार्ट्यांक वोट मारता आनी आमची सिरियसली खंयचीच पार्टी घेयना. आमचो जो हो ग्रूप आसा पळय, आमचो नॉन पॉलिटिकल ग्रूप, आमकां फक्त आमच्या समाजाक आनी जे कोण प्रॉब्लम फेस करता पळय तांकां एकठांय करपाचो. परतूय एकदां सांगता, आमचो तिरस्कार करपाचो कोणाचोच ना, आमचे द्वेश करपाचो आमचो उद्दिश्ट ना, फक्त युनायट करपाचो. तुमच्या माध्यमांच्यान, प्रेस माध्यमांच्यान आमी एक उलो मारता, जे कोण लँड रायट्स आसा, जे कोण ट्रान्सपोर्टान सफर करता,
मायंड डिपेंडंट आसा. नुस्तेकार आमचे सगळो हाय रेवन्यू घेवपी नुस्तेकार आसा तांकां कितलेशेच प्रॉब्लम आसा. एकठांय येया. प्रायवेट जे कोण काम करतात पळय, सेमी गव्हर्मेंट काम करता कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर, तांकां प्रॉब्लम आसा. एकठांय येया. सगळे एका प्लॅटफॉर्माचेर येवन तुमकां सोल्युशन कोण दितलो आनी कशें दितलो तेचेर जो कोण विचार करता पळय तांकां आमी हे फावटी कशें कितें निवडून हाडपाचो तो विचार करपा जाय. आमी पॉलिटिकल ना परत सांगता, पण उद्दिश्ट एकूच आसा कितें, वोट ऑफ डिविजन जाता, वोटाचें डिविजन जाता आमचें, तें खंय तरी स्टॉप करपा जाय. मेन उद्दिश्ट आसा आमचें कोण लँड रायट्स दिता पळय तो. तुमकां खबरूच आसतली, मोपा सारक्या गांवान मोपा येदो व्हडलो 1 करोड स्क्वेअर मिटर जमीन घेतली, 1 स्क्वेअर मिटर जमीन घेतली, तांकां पिनट्स दिले. जॉब सेक्युरिटी तांकां आजुनूय ना. आनी ज्या तरेन जमनी हातीन गेल्ल्यो केन्नाच परत येयना. हें सगळ्यांनी लक्षांत दवरपा जाय. येदा कदाचित सगळ्योच कम्युनिटीच्या जाग्यान सगळ्यात रेवन्यू लँड गव्हर्मेंटान जर आपली म्हटल्यार तुमकां जर तुमचे जर खोट मारली तुमकां कांयच करूंक पावचे ना तुमी. त्या खातीर तुमचो आतां आमचे कडेन कितें तरी उरला म्हणटा पळय फक्त जमनी, त्यो अर्द्यो खाल्ल्यो, तेचेर आमी चड उलोवया नाका. ज्यो कोण जमनी आसा स्पेशली एग्रीकल्चर, त्यो आमी सिक्युअर कश्यो करपाच्यो, आमच्या नांवार कश्यो करपाच्यो, तेचेर आमचे विचार करून तुमकां हांव उलोव मारता ह्या प्रेस माध्यमांतल्यान. वांगडा येया, एकी कडेन येया. आमचे 12 तालुक्यान 12 मिटिंग्स जातल्यो. बेगीनूच आमी डेट अनावन्स करतली आनी आमचे प्रपोजल्स आसतले आमच्या बहुजन समाजाक आमी कितें दिवंक शकता पळय ते मिटिंगा आसतल्यो. तेन्ना तुमी आमच्या वांगडा कनेक्ट जावचे. जो कोण आमकां वळखता हांगा बसल्या, बहुजन समाजाचो नंबरूय तुमकां थोडे दिसांनी आवट जातलो, तेंचेर कॉल करून तुमी आमच्या संपर्कान येवचे जाल्यार आमी तुमच्या संपर्कान येतले. आमी आमची संघटना नवी संघटना, व्हडली संघटना ना, आमकां टायमूय ना. सगळ्यांनी एकठांय येवपाक. गोवा इज व्हेरी स्मॉल, युनीक. अपेक्षा आसा तुमी सगळ्यांनी एकी कडेन येवचे आनी आपापणाच्या रायट्साक एका प्लॅटफॉर्माचेर झगडचे. देव बरें करूं. तुमचे कडेन प्रश्न बी आले सांग. आतां तुवें म्हटलें न्हू, जेन्ना कोण आमकां सपोर्ट करता जाल्यार तुमचे पॉयंट कितें आसतले? पार्टी कडेन जर मागतले जाल्यार तुमी कितें पॉयंट घेवन तुमी वयतले? मेन पॉयंट आमचो लँड रायट्स इशू, जो आमकां लँड रायट्स आजुनूय मेळूंक ना. एग्रीकल्चरल लँड जावं जाल्यार घराचे रायट्स जावं आजुनूय मेळूंक ना. ते लँड रायट्स. सेकेंड आमचो सगळ्यांत बिगस्ट स्टेक होल्डर सेकेंड आहा पळय तो मायन डिपेंडंट. मायनींग अजून 100% स्टार्ट कशें जातलें तें तेंचे कडेन प्लॅनिंग ना. अजून रोड मॅप ना. लोकां मेरेन एक्चुली पयलीं धाडपा जाय. तिसरो म्हणटा तो ट्युरिजम रिलेटेड. आतां मायनींग ऑलमोस्ट 50% काबार जाल्यार ट्युरिजम एक्चुली वाडोवपा जाल्यार ट्युरिजम स्टेक होल्डर्स आहा पळय तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन बरें कितें तरी फ्युचर करपा जाय आसलो तो करूंक ना. आनी तिसरो बाकीचे सगळे जे हे आसा पळय समाजाचे बिजनस करपी तांकां एकठांय हाडपाचो आमचो प्रयत्न. आनी तो आमी प्रयत्न एकठांय करून आमी मागीर खंयचे एक पार्टी आमची घेता पळय ते पार्टीक आमी सपोर्ट करपाचें अशें मागीर थरयतले. लोकां मेरेन पयलीं आमी वयतले. आमचें अजून कांय थरोवपाचें ना बाबा खंयचे अमकीत पार्टी ना. आतां तुमी पळयता खुबश्यो पार्टी समाजाक हें करपाक सोदता, समाजाच्या नांवान राजकारण चल्लां, तेजेर तुजें कितें विचार आसा? पळय, समाजाच्या नांवार राजकारण हें नवीन ना. समाजाच्या नांवार राजकारण जाता, रिलीजनाच्या नांवार राजकारण जाता, हें नवीन कांय ना. पण ताका दिशा ना अजून पासून त्या राजकारणाक. त्या राजकारणाक दिशा दाखोवपाक हो आमचो बहुजन समाजाचो प्लॅटफॉर्म. एकी कडेन हांगासर आमी अमक्याकूच CM करया, अमक्याकूच MLA करया तें ना आमकां. बहुजन समाजान हें रिलीजन ना. कित्याक काय म्हणून विचार, बहुजन समाजान हिंदूय आसा, मुस्लिमूय आसा आनी कॅथलिकूय आसा. सो आमी अमकेच हेचो हें म्हणचो ना आनी तसलें राजकारण करपाक आमी येवंक ना. आमी फक्त युनायट करपाक येयल्या. तुमी कोण उलयता रे? उलय मरे. इसवाडी तालुक्याचो जो आमचो प्रेसिडेंट आसा पळय सुरज नायक, तो 2 उतरां सांगतालो तुमकां. आतां ज्या तरेन पॉलिटिक्स चल्लेलें आसा, सो खूब जाणांक खबर नासता खंयचे वाटेन कोणाक कितें प्रश्न आपले कशे करून घेवपाचे. जाल्यार ते सुटावे करपाक आमी तांकां प्रतिसाद दितले. ज्यांचे प्रश्न आसतले तो खंयचे कितें आसा जी पार्टी तांकां ते एरियेन तांकां हें करता, सपोर्ट करता ते प्रश्नाक, तेन्ना आमी त्या लोकांचे खंयचे ते एरियेचे लोकांचे तेंचे प्रश्न कितें आसतले ते आमी त्या माध्यमांतल्यान तेंचे जे पार्टी खंयची आसा सगळे पार्टी कडेन
तेंचे कडेन पावयतले जे कोण तेंचे प्रश्न हे करतले सॉल्व करपाक हे करतले प्रयत्न करतले ते मागीर लोकांनी डिसिजन घेवन ते फुडें सरतले. सो हितून कितें आसा आमी फक्त कनेक्ट कितले फक्त इश्यू सॉल्व करपाक आमकां पॉलिटिक्स कसले करपाचें ना आनी आमी पॉलिटिक्स करपाक येवना. सेकंडली जे यूथ आसा मेसेज एक दिवपाक सोदता युथांनी आतां बरेचदां हें चल्लेलें आसा पॉलिटिक्साच्या हितून भुरग्यांनी सगल्यांनी चिंतचें की बाबा आमी हे सायडीन ते सायडीन खूब जाण आसा नाचोवपी तेंचे तालाचेर नासतले की आपले प्रश्न जे पयलींचे आसा जॉब्स आसा जावं पर्सनल गव्हर्मेंट जॉब म्हणटा सगळे पूण प्रायवेट सुद्दां जॉबान कितले त्रास जाता हे प्रत्येक युथाक खबर आसा. ते प्रश्न तेंच्यांनी आपापले कोण प्रतिनिधी आसा तेंच्या कडेन पावोवचेय बी आनी आमचे कडेन जो कनेक्ट आसा म्हणजे जे माध्यमांतले आमचे नंबर आतां थोडे दिसांनी रवीन सांगला तशें आउट जातले तेन्ना मागीर आमचे कडेन ते प्रश्न तेंच्यांनी मांडपाक जाता. सो हितूंतल्यान आमी जे प्रतिनिधी तेंचे जे पार्टी आसा तेंचे कडेन आमी हे प्रश्न मांडटाले. सो युथांनी एक चिंतून सारकें डिसिजन घेवपाचें आनी आपले जो आपलो हें आसा पळय कोणाची कामां धंद्या कडेन जावं तेंचे प्रॉब्लम्स आसा ते इश्यू सॉल्व करून घेवचे. फोंडा तालुकाचो अध्यक्ष संतोष तारी तुमकां तेचे विचार मांडटा. ओके, आयज गोंयांत कशें आसा की सगळ्यांक डिवायड केल्लें आसा. सगळ्यांक डिफरंट काडटा म्हणजे हे फक्त इलेक्शन स्ट्रॅटेजी सगळ्यांक डिफरंट काडटा. आतां तुमी म्हटलें समाजाचें राजकारण हेंच आसता की डिवायड अँड रूल पॉलिसी. बट हितून फायनली सफरर कोण जाता बहुजन समाज सफरर जाता बिकॉज आजून पर्यंत आफ्टर लिबरेशन लँड रायट्साचो ओनरशीप आजून तांकां मेळोना. हितून अशें जाता तांकां प्रॉब्लेम की म्हणजे तांकां लोन्स जावं अशें कितें घर बांदतलो जाल्यार कांय फॅसिलिटी मेळना. अशें गव्हर्मेंटान फाटीं एक भुमिपुत्र बील म्हणून सुद्दां हाडलेलें बट तितून अशें कांय इफेक्टीव नासलेलें. हितून कितें जातालें मूळ गोंयकार आहा पळय तांकां कांय बेनिफीट नासलो म्हणजे ओवरऑल जे इलिगलिटीज आहा ते गव्हर्मेंट आउट ऑफ द वे लिगल करपाक सोदताले. सो भाऊसाहेब बांदोडकरान एक बरी स्टार्ट केलेली. भाऊसाहेब बांदोडकराचें विजन बरें आसलेलें. ओके, आतां फक्त आमी बहुजन समाजाचे सगळे एक जावपाक जाय एका प्लॅटफॉर्मार येवपाक जाय आनी हेका एक एंड म्हणजे एक एंड दिवपाक जाय एक सारकी दिशा दिवपाक जाय आनी हे लँड रायट्साचो इश्यू आसा तो सॉल्व करपाक जाय. थँक्यू. आमची सांगे जर म्हणलें जाल्यार सांगे वाठार जो आसा हो सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सी दोन मेळटात आमकां. सांगे जर पळयलें जाल्यार साळावली डॅम जो आसा हो सगळ्यांच्या मेन. आमी साळावली डॅमाच्यान आमी होल गोवा उदक दिलां. पूण तुमकां अजाप दिसतलें की सांगे तालुका जो आसा सांगे तालुक्यात कितले गांव जे आसा तांकां उदक ना. आमी दुसऱ्यांक उदक दिता पूण स्वता सांगे तालुक्याक उदक ना. सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी जर पळयलें आमी जाल्यार हांगसर आजून टँकरीन उदक दिता. आजून गांवां सारकें उदक ना, नळ पावना. बांय ज्यो आसा ह्यो बांय थंयसर सुकल्या हो प्रश्न जालो. तेजे नंतर ऊस जे आसा ऊस सुद्दां आसा. हे ऊसाचे गोंयांत सगळ्यांत चड प्रोडक्शन सांगे तालुक्यात येता. पूण आयज अशी परिस्थिती येयल्या की संजीवनी साखर कारखानो जो आसा हो खंय तरी राजकारणाक लागून मातसो खंय तरी हो बंद पडपा कडेन पावला. ऑलमोस्ट बंद पडला आनी तेका लागून हे ऊस उत्पादक जे आसले हेंची सद्या उपासमारीची पाळी येयल्या. हितून कितें मेन म्हणल्यार की जे ऊस उत्पादन करताले हांकां खंय तरी न्याय मेळपाक जाय. कित्याक तेंगे फॅमिली जी आसा तेंगे सगळे धंदो जो आसा हो सगळो ऊसाचेर चलतालो. पूण आयज ऊसाक डिमांड ना. हो तेंचो जो प्रश्न जो आसा हो सरकारी दरबारी ते मांडटा पूण तो जाय तसो तेंचो आवाज असो पावना. आमी हितून फुडें सरतले आनी आमी तेंचो प्रश्न जो आसा हो सरकारी दरबारी पावोवपाक तशेंच थंयसर जे व्हडले लिडर जे आसा राजकारणी जे आसा हेंची कानार हो प्रश्न जो आसा मांडून तो प्रश्न तें सुटा करपाक प्रयत्न करतले. तशेंच मायनींग जे आसा मायनींग त्या हेच्यान मेन प्रॉब्लेम. मायनींग इतलें येताना की मायनींग बारीक लोक जे आसा हेंक फकत खेळिल्ले कडेन आसा. मायनींग लॉबी जे आसा मायनींग व्हडले व्हडले कॉन्ट्रॅक्टर हे जे आमी पळयता. आयज आमी पॉलिटिशियन सुद्दां पळयता व्हडले व्हडले कॉन्ट्रॅक्टर जे पयलीं बारीक बारीक कॉन्ट्रॅक्ट दिताले व्हडले व्हडले पॉलिटिशियनाचे पावले. म्हणजे आमी ते मायनींग लॉबी बारीक बारीक जे लोक जे आसा हे खंय तरी आयज गरीब लोक जे आसा हे फसले कडेन आसा. आमकां इतलें दिसता की गरीब लोक जे आसा हांकां खंय तरी न्याय मेळपाक जाय आनी तांकां न्याय मेळोवन दिवपाक आमी खंय तरी मुखार सरतले. आमचो जो ग्रूप जो आसा मुखार येत जाल्यार आमी जे मायनींग वाठाराचे लोक जे आसा हे लोकांक खंय तरी तांकां न्याय दिवपाक आमी प्रयत्न करतले.